सरकार अंत्योदयची भाषणां दितात पूण राज्यात निमण्या घटका मेरेन विकासाचो हो मंत्र खरोच भरसला वय। चोपडेच्या कुर्बान वाड्या वयले एसटी लोक ह्या आधुनिक युगात वनवास काडटाना दिश्टी पडटा। लोकांक रस्तो, पारंपारीक मसनभूंय आनी शौचालयाच्या समस्येन रेवाडो घातिल्ल्यान लोक तिडकल्यात। जो मेरेन ह्या वाठारांतले प्रश्न तडीक लागना हांगा कसलेच प्रकल्प येवपाक दिवचे ना। आमदार जीत आरोलकारान सरकाराक शिटकावणी दिल्या। चोपडे आसात आनी हांगासर ह्या वाड्याचेर आमचे मेजर इश्यू कितलीशीच वर्सां तेजे मसुंडेचो प्रॉब्लेम सॉल्व जायनासलो आनी खंयचे तरी म्हणजे इन्व्हेस्टरान घेतला प्रॉपर्टी ती आनी खंय तरी सॉयल टेस्टिंग बीन चालू आहा। तेका लागून तेंच्यांनी डिगींग करून म्हणजे मिशीन घालून म्हणजे ते सॉयल टेस्टिंग केलें आनी ते आतां एक्झॅक्टली नकळो तेजे सकयल्या बांयन सगळें खदू उदीक गेल्या म्हणून इश्यू जाल्लो म्हणून सगळ्या वाडेकारांनी म्हाका आयज हांगासर आपयलो। हांवेंय पळयलां की उदीक सगळें खदूळ जाल्ल्या। मंडे WRD हांगा आपयला उदकाचें टेस्टिंग जातलें 5 दिसांनी रिपोर्ट मेळटलो उदीक कित्याक खदूळ येयला ते वयर टेस्टिंगे खातीर येयला आनी कित्याक ते 5 दिसांनी आमकां तो रिपोर्ट गावतलो। वेरेज तेंचो मेजर इश्यू जो आहा तो वाडेकारांचो तो टॉयलेट आनी क्रिमेटोरियमाचो स्मशानभूमी तेंची आहा ती तेंच्या सांगण्या प्रमाणे खंयच्या तरी इन्व्हेस्टरान भायल्या इन्व्हेस्टरान एंटायर प्रॉपर्टी घेतले आनी तेंकां क्रिमेटोरियम दिनात ते म्हणजे स्मशानभूमी म्हणटात ते ना म्हणटात। आनी आमी आतां भोंवन पळयले जाल्यार कंपाऊंड वॉल घातला सगळो आनी एका सायडीक एक कॉर्नर तेंकां टॉयलेटीक दिला पूण तेंकां वयर वयतलो जाल्यार रस्तो ना आनी रोडाचो इश्यू आहा क्रिमेटोरियम आनी टॉयलेटीचो इश्यू तो आयज तेंच्यांनी डिस्कस केला। सगळी ज्येश्ठ महिला हांगासर ह्या वाड्या वयली आसात तेंच्यांनी सांगल्यात हांगासलो सरपंच ह्याच वाड्यावयलो पंच आनी चोपडे गांवचो सरपंच हेमंत बाब आमच्या वांगडा आसात आनी हांगासर आमी जे डिस्कशन केला त्या प्रमाणे एकूच हांव क्लियरली एक मेसेज दिवंक सोदता जो पर्यंत ह्या वाड्याचेर चोपडे हांगासर जर तेंचे प्रॉब्लेम सॉल्व जायना तो पर्यंत कोणूच हांगा कांयच वयर करूंक आमी दिवचे ना आनी आमी सगळे तेंच्या वांगडा आसतले। सो जे जे कितें करूंक सोदतात वयर ते पयलीं म्हाका खबर आहा ते सगळे परमिशन्स घेतले आनी कितें घेतले पूण परमिशनां घेवन काम स्टार्ट जालें म्हणून जायना। आमचे स्थानीक प्रायोरिटी स्थानिकांचे इम्पॉर्टन्स इतली वर्सां पारंपारीक पिढ्यान पिढी हांगासर रावतात तेंचो जो पर्यंत प्रॉब्लेम सॉल्व जायना तो पर्यंत हांगा कोणूच काय करूंक पावचे ना आनी जर तेंच्यांनी जर फोर्सफुली सुद्दां करूंक गेले जाल्यार हांव पर्सनली हांगासर हजीर आसतलो तेंच्या वांगडा आनी कांयच करूंक दिवपाक ना। सर म्हणटा 3 मिटर 6 मिटर रोड दिवया म्हणून सांगता ते मेरेन आतां केस आहा कोणाक नाका जाल्यार आतां सांगा रोड टॉयलेट आतां सांगा फाटल्यान उलोव नाका ते म्हाका रोड जो हेका जाता ते आतांच उलया पळय शेकरा मेरेन तर श्यामाला फुडल्यान रोड वयतलो सर 3 न्हू 6 मिटर घेवन दिता म्हाका आतां उलया सांगा कितें सांगा मरे टॉयलेट सर ती जागा टॉयलेट न्हू टॉयलेट तुजें ते जागा सोडला सगळ्यांक आमी हें करून आसता की सर आतां टॉयलेट बांदले रोड नाका टॉयलेट हे फोडपाक बीन ते तो कितें म्हणटा टॉयलेट बांदता तुमी मागीर खंय वडा म्हणटा तो म्हणटा रेट म्हणटा 40% रेट चलता म्हणटा हांगा ह्यो घेतला 50 कोरडां आतां सांगता 40-50 ते सोडटे मागीर पळय 3 मिटींग जाल्या पळय सर म्हणटा 3 मिटींग जाल्या एक सराक सांगना तुमी व्हडली मिस्टेक आमी केल्या ही व्हडली मिस्टेक हां 3 मिटींग फायनल जाले न्हू सर कांयच करूं शकनासलो उडाक सर सारकें न्हू सर कांयच करूं शकना तरी तुमकां सांगता सराक सांगा सर तुमी वगीता 2017 साल आमचो डिमांड आहा की आमची मशानभूमी टॉयलेटी दोनूय व्हाळ आमचे रस्तो ते 5 मिशन विशय आमी तेजेर मांडले आनी आमचो डिमांड ठाम आसतलो आनी जो मेरेन ते जायना भाई वांगडा आसतलो म्हाज्या वांगडा आसतलो हेच्या पयलीं सांगला 2017 साल आमचें आंदोलन चालू आहा जेन्ना हांव इलेक्ट जालो म्हाजे पयली मिटींग हांवें सांगला खुदच्या तेजेर हांव सायन करतना वाड्याक सांगल्या शिवाय खुदच्या डेब्युटीचेर ते कितेंय जावं कन्स्ट्रक्शन लायसन्स जावं तो दुरीक बांदून कितेंय जावं आनी भाईकूय क्लियर केला हांव खंय सायन करतलो वाड्याक सांगल्या शिवाय। गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, मनीषा जाधव आनी मुजैफ शेख।